स्टार्ट. नमस्कार. आयज आमचो जो हें आसा प्रोटेस्ट आसा तेजो 36 जावन आसा. आयज आमचे मदीं सगळी आमची महिला आसा जी मेजॉरिटीन हांगा येयले कडेन आसा. तशेंच आमचे वांगडा आमचे सर आसा. सो फाल्यां आमी अशें डिसायड केलां की फाल्यां जो सोमार आसा दीस, सो फाल्यां आमी सकाळच्यान रात पर्यंत आमगेलो कडक एक हंगर स्ट्रायक आमी दवरतले अशें आमी डिसायड केले कडेन आसा सगळ्या लोकांनी. सो हांव मागता आमचे जे बाकीचे आमचे नेबरींग जे आमचे गांव आसा, माडेल, धडे, आमचे सोलिया, पोंटेमळ, फोंडलें, तारीपांटो, मुगोळे, हे सगळे जे 8-9 गांव आसा तेंच्या लोकां कडेन मागता की तेणी आमकां फाल्यां जॉयन जावचें आनी मुखार आमी सरकाराक कशें कितें हें करतले, सांगतले डिसिजन घेवपाक. आनी जो आमचो प्रोटेस्ट आसा जो बंदाऱ्या लागून ओपोज करपाक, तो तेणी आमकां तेजेर आमकां कठोर तेणी हें करचें, कितें डिसिजन घेवचो आनी ते बंदार म्हणटा स्क्रॅप करून उडोवपाचो. हाका लागून आमी फाल्यां एक साम मोठ्या आमगे कडक हंगर स्ट्रायक आसतलो, हंगर स्ट्रायक आसतलो. सो हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट मागता की आमचे जे नेबरींग आसा तेणी सगळ्यांनी आमकां जॉयन जावचें. थँक्यू. डेट कितें म्हणून? फालची डेट 16 तारखेक फाल्यां सोमारा सकाळचो आमचो 9 हांगा चालू जातलो. आमचो दिसभर आमचो एक कडक हंगर स्ट्रायक आसतलो. तुमच्या गांवा खातीर आहा की अख्ख्या गोंया खातीर आहा स्ट्रायक ह्यो? तशें पळोवपा गेल्यार फुलो गोंया खातीरच आसा. सगळ्यांनी आमी गोंयच्या लोकांनी जे 40 आमदार आसात तेणी बीन आमकां हांगा सपोर्ट करूंक जाय अशें आमकां दिसता. ओके, थँक्यू. उलयलो हांव तरी पूण तुज्या प्रश्नाचें उत्तर दिता. हो जो स्ट्रायक आसा, हंगर स्ट्रायक आसा, हो आमच्या नारी शक्ती, जी हांगसरली नारी शक्ती आसा तेंच्यांनी घोशीत केलेलो आसा आनी खऱ्यांनीच म्हाका मना पासून बरें दिसलें. सो हांवेनूच सांगलें हांवूय जॉयन जाता तुमकां. आनी हो जो स्ट्रायक जातलो पळय, हो गोंय ही सेकंडरी, पूण हो जो हिंदू धर्मान ज्यो 2 विधी येता, गणपती विसर्जन आनी हस्ती विसर्जन, ही जी जागा ह्या गांवची आसा ही वाचोवच्या खातीर आसतलो. हेजो अर्थ हो जो स्ट्रायक आसतलो तो हंगर स्ट्रायक, आनी हो कंटिन्यू बी जावंक शकता. हो जो स्ट्रायक आसतलो तो आमचे धर्माचे जे वैशिश्ट आसा तो वाचोवपा खातीर आसतलो. तर हांव मागता जितके लोक आसा गोंयान सगळ्यांनी येवन एकदां आमकां हांगा सगळ्यांक सपोर्ट करचो. ते फाल्यां खंयच्याय धर्माचे आसना येवन सपोर्ट करचो. आमकां नाका, आमकां नाका बंदारो, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका बंदारो, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका बंदारो, आमकां नाका. आमची गांव आमकां जाय, आमची गांव आमकां जाय, आमची गांव आमकां जाय.